सच्चे गुरुवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम पसत विनंती कर क्रिस्ताच्या पसण्याक आमी पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आमी पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे दयेन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आणि आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. Psalm chapter 102 verse 17. या सकाळीच्या वेळार उतार देवाचे आमकां म्हणटा. निरादरांचे प्रार्थना तो आयकतालो. तांच्या मागण्यांची तो बेपरवा करचो ना. तांच्या मागण्यांची तो बेपरवा करचो ना. हर एकल्यांचे मागणे आयकतालो तो जावन आसा. आज आमच्या जण एकल्यांची मागणी आयकतालो आमचो देव जावन आसा. आज आमच्या मागण्यांक तो बेपारवा करिना. त्या खातीर म्हणटा की जुवा प्रमाणे शुभ वार्तान अविस्व सौदा वळी सौदा म्हजे नांवान जे कितें तुवें मागशात ते आज हांव तुमकां दिता. म्हळ्यार देव आमचे मागणे आयकतलो जावन आसा. देव आमच्या मागण्याक कान दितलो जावन आसा. त्या खातीर म्हणटा की साम चॅप्टर 102 वर्स 17. निरादरांचे मागणे तो आयकतलो. तांचे मागणे तो तिरस्कार करिना. तांच्या मागण्याक तो जाप दिता. तांच्या मागण्याक तो कान दिता. त्या खातीर साम चॅप्टर 130 वर्स 1 and 2 म्हणटा की गुंडायंता सर्वेस्परा आज हांव तुका उलो मारता. म्हजी बिरोवणी हांव तुज्या मुखार दवरता. म्हज्या मागण्याक कान दितलो देव तूं जावन आसा. ह्या सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाचें आमचें काळीज आमचें मौन आमी जिवीत सोम्याच्या समर्पीत करा. एकडी आमचे तोळे दाबया. ताका आमी अर्घ दिवया. ताका आमी स्तुती करया. ताका आमी वाकणया. भो आपोवपाचे उतार म्हणटा की आज निरादराचे प्रार्थना तो आयकतलो. तांच्या मागण्याची तो बेपरवा करचो ना. तुज्या मागण्याची बेपरवा करचो ना. हर एक दिसे भासोण्याद्वारे आज तुज्या भिरांतींतल्यान कश्टांतल्यान अनवरांतल्यान दुखेंतल्यान हिरायतान बेजारायतान तुका भायर काडटे आसा. आनी तुका धैर्यादी करते आसा. बळवंत करते आसा. बळवंत करते आसा. त्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया. वाकणया दिनवासया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हो दीस तुमचो आशिर्वाद आसो, बेसम आसो, कृपे आसो आनी दैवीक शक्तीन भरलो जावं दी. हांव तुमच्या मुखार एक गडीत दवरता. एक टेस्टमनी. हर एक ब्रेस्तरा बँड्रा सुमार 12:30 एवक्रिस्ताचे एक्सपोजिशन आसता. दनपारां सुमार 6 वरां पर्यंत पवित्र सक्रामेंत भायर आसता. जायते लोक
येतात विनवणेच्या मागण्याक आनी कावन्सिलिंगाक 16:30 आमी 7 वरां आमचे मागणे सुरू जाता 7 तावन 9:15 वरां पर्यंत अर्गावाक आनी शिकोवण आनी सुमार 1 घंटो आराधन फादर सबेस्टीन हांव दुसरे आसा की थोडे पटी आसतात जायते लोक सुमार 1000 वयर लोक हर एक ब्रेस्तारा हांगा मागण्याक आसता पर ब्रेस्तारा इनर हिलींग मागणे आसले इनर हिलींग मागण्याच्या वेळार सुमार 20 to 25 जाणां मुखार येवन म्हणा लागले की आज आमच्या पांय बेंड करूंक जाय नासलें पांयान गांठीन दूख आसली सूज आसली जेजून कंप्लिटली बरी केला जायतीं जाणां येवन टेस्टिमनी दितात एक भाव सगळे मुग्धून हांव सकयल येता आसतना गाडयेर तो भायर येयलो सुमार एक 10 वरां तितलो मातशे गाडये भितरच आसलो तो आनी तो म्हणा लागलो की ब्रदर तुका कळीत आसा आमी एक बिल्डर आनी बिल्डिंगाचे काम करते आसा हांवें बिल्डिंगाचे कॉन्ट्रॅक्ट सुमार 80 lakhs रुपीज हांवें गव्हर्मेंट SRA कोणाक दिवंक आसलें डेपॉझीट हांवें तें भरलें आनी हितून मातशें तें कन्फर्मेशन म्हाका येवन वतलें आनी मागण्यांत संदेश आसलो की कोणें ह्यूज एमावंट भरला आनी देव ताची वाट उक्ते करता आनी सकयल येवन हांव म्हजो मोबायल उक्ते पळयता आसतना गव्हर्मेंटाचें लेटर तांतू आसा की तुजे पयशे पावला आनी तुवें बिल्डींग बांदूंक तुका परमिशन तुका ग्रांटेड फावस जाला म्हणून ते पळयल्या तक्षण हांवें देवाक अर्घ दिलें आज एक बासोणी म्हज्या मोगाचे न्हू 79 दिसाची 79 दिसाची ही बासोणी जावन आसा पळया जेरोमे चॅप्टर 20:12 जेरोमे चॅप्टर 20:12 हांगा म्हणटा की 11ची वळी कित्याक म्हजो तक्रार हांवें तुज्या हातान सोडला म्हजो तक्रार हांवें तुज्या हातान सोडला भाव मागण्या घेता आसतना ताचो कितें तक्रार आसलो तक्रार म्हणल्यार कळटाय तुमकां तक्रार म्हणल्यार जावं फॉर सम इश्यूज सम प्रॉब्लम्स डिफिकल्टी कन्फ्युजन ताणें जेन्ना मागण्या केल्यो बिसाच्या बलिदानात तो म्हणा लागलो की देवा म्हजे तक्रार हांव तुज्या हातान समर्पिता देवा म्हजे तक्रार तुका कळीत आसा जायते पुटी आमी ल्हानशे जाग्याचे समस्या आसता आमचो तक्रार कोर्टांत व्हरता आमचो तक्रार पुलीस स्टेशनांत व्हरता आमचो तक्रार आनी खंय व्हरता पळय म्हज्या मोगाच्यान आज उतार म्हणटा की आमकां भोव अपुरबायन म्हणटा की कित्याक म्हजो तक्रार हांवें तुज्या हातान सोडला जे कितें तुका करूंक जाय तें कर आमच्या जिवितान केदाळापणी आमचो तक्रार आमच्या देवाच्या हातान सोडला की ना म्हज्या मोगाचे न्हू आमी वर्सां कोर्टान घालून कोर्ट केसीन बुडोवन आज लाखांनी पयशे खर्च करून दुस्मानकाची वणत उबे करून एकामेकाचे मुखामळ पळयनासतना आज रागार आसा की आज तुका ऊस उबारतलो तुज्या समस्येचो परिहार करतलो तुज्या कश्टाचो निवारतलो तुका आदार दितलो देव तुज्या आशा हाता तुज्या लागीं आसा तुज्या समस्येचो सुटका लाभयता म्हूण एक दीस म्हणी तुजो तक्रार तुज्या देवाक तुवें दिलाय की उतार म्हणटा की आज म्हजो तक्रार हांवें तुज्या हातान सोडला तुका कितें जाय तें कर देवा तुका कितें जाय तें कर ह्या भावान मागण्या घेता आसतना देवा म्हजो तक्रार आज येदो मातशें कन्फर्मेशन येवना म्हजो तक्रार हांवें तुज्या हातान सोडला 80 lakhs रुपीज भरला त्या आराधना दुकानी मागता आसतना सडनली ताका संदेश आयलो की त्या सोतेर कोणें ह्यूज एमावंट भरला आनी देव ताचो तक्रार आज आयकता ताच्या समस्येंत देव ताका सुटका लाभयता आनी सगळ्या आराधना जावन ताणें गाडयेर येवन आपले मोबायल ऑन करून पळयता आसतना ते भोव अपुरबायेचे एक लेटर आसले की त्या लेटरांत अशें बरोवन आसलें की कित्याक म्हणल्यार तुजे समस्या सॉल्व जाला आनी तुवें बिल्डिंगा मुखार उशेर जे कितें परमिशन मेळूंक आसलें तें लेटर ताका फावो जालें आज म्हज्या मोगाच्यान परतून साम चॅप्टर 59 वर्स 10 एगडेपणाय साम चॅप्टर 59 वर्स 10 देव आपल्या विश्वासी मोगान म्हज्या आदाराक आदाराक येतलो सैतान म्हज्या वैरीचेर दिश्ट घालूंक म्हाका दितलो परतून वाचचे आमी देव आपल्या विश्वासी मोगान
म्हज्या आदाराक येतलो सैतान म्हज्या वैरींचेर आ. तिश्ट घालूंक म्हाका दितलो म्हाका आदार आज दितालो कित्याक आज म्हणटा की देव आपल्या विश्वासी मोगान म्हज्या आदाराक येतलो आज तुजो खंयचो तक्रार आसा तुजी भुरगीं तुजी उतर आयकनात गी उसामळ जाते आसतात गी इराराय करते आसता गी आज तूं फेडअप जावन आसा गी कन्फ्युजन जावन आसा गी आज कश्टान आसा गी वळवळटे आसा गी आज तूं झुजानाका एक्सोडस 14:14 म्हणटा की आज हांव तुजे झुजतालो देव जावन आसा हांव तुज्या सांगाता आसा एक कडी पळया म्हज्या मोगाचे न्हू आज कितले पुटी आमी झुजता आमचो तक्रार सडनली आमी कोर्टा व्हरते आसा कित्याक तुज्या देवाक दिवंक जायना गी Jeremiah chapter 32:27 म्हणटा की हांवूच न्हय गी सर्वेस्प सगळ्या मनशाकडचो देव म्हाका तुजो तक्रार घेवन तुज्या तक्रारांतून सुटका जोड दिवंक म्हाका साध्य म्हणलें आसा गी एकडे चिंती हांव म्हज्या मोगाचेर आज जावं फुरो विंगड समस्या दुख कश्ट ते कितको लाखांनी करोडांनी त्यो फसल्यात कितले भावण तुमकां काम ना कश्टावर कष्ट तू जिवितान येवन आसा ती तुजो तक्रार देवाच्या हातान सोड देवाच्या हातान कित्याक तुजो तक्रार तो घेवन तुका एक वाट थंयतान तो उक्ती करतालो आज म्हणल्यार फुल्ली तुजी पातयणी त्या देवाचे दवर फुल्ल तुजो भरवसो त्या देवाचे दवर तो तुका केदीस सोंड घालचो ना केदीस सांडचो ना तुज्या उजव्या हातान तो घट्ट धरतलो तो देव तुज्या पक्षाक आसा म्हणून पहिले सत मानूंक शीक पहिले सत मान तो देव तुज्या आदाराक आसा म्हणून सत मान हर एक कश्टातावन अनवरतावन अस्कतकायतावन वायटतावन इरायतावन तो तुका निवारता म्हणून दृढ पातयणी दवर त्या दळा हर एक तुज्या समस्येतावन तुका सुटका मेळटलीच एकडी आमचे दोळे धांपया त्या देवाक आज आमी अर्घा दिवया ताका आमी वाकणया ताका आमी दिनवासया ताका आमी स्तुती करया ताका आमी होगोसया ह्या गायनांत ताका आमी अर्घा दिता आसतना आमचें जिवीतच त्या जेजूच्या हातांत समर्पीत करया आयज सम्या म्हजें तक्रार हांव तुज्या हातांत समर्पिता ताका अर्घा दिता आसतना हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया
सोम्या जिवितावार तुजेर पातेल्या सैताचे मेळ तूं सोम्या जिवितावार तुजेर पातेल्या सैताचे मेळ. आमी विटला तावन अंकलाची टेस्टमनी दिवंक शेता. अंकला किडनी स्टोन आसली. 3 तावन 4 वर्सां तावन मेडिसिन करना सरलो. ते समज जावना. ब्रदर प्रकाशान दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड जेरेमिया 17:14 आमी सगळें रिपीट करना आसल्या. परत्या स्कॅनिंग केल्ल्या उपरांत रिपोर्ट नॉर्मल आयला. देवान केल्ल्या अजबाक देवाक अर्घा दिता. प्रेज द लॉर्ड. आनी तशेंच टेस्टमनी दिवंक गळाय केल्ल्याक बॉक्साने मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमी आमच्या ल्हानशा नेणत्या बाळाकार इहांच्या बऱ्या भलायकेक धन्या देवाक अर्घन दिता. आमच्या बाळाक 36 हास कळन आसतना जोर ताप आसलो. टॅबलेट्स इल्लो वेळ मात्र ताप उणें करतलो पूण इट वॉज गोईंग अप अगेन अँड ही वॉज सफरिंग. आमी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करन आसल्या. म्हज्या मदर इन लॉन स्पेशली सक्रामेंताच्या एडोरेशना टायमार मागले आनी देन सडनली ताप देंवन आयलो. ही इज फायन नाव. Praise be to the Lord. Hallelujah. Thank you, Brother Prakash and Divine Mercy team for all your prayers and efforts. 5 बसोन्यो उसार्या आणि 2 टेस्टिमनी आमी ऐकूया. Isaiah chapter 65 verse 24. ताणी उलो मारच्या आधी हांव जाप दितलो, ती उलो आसतना हांव आयकतलो. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक घरचे वंताक तो ससनाक विसरना, दुबळ्या धाकटांचो परवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. Isaiah chapter 49 verse 15. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळा विसरात गाय, आपल्या कुशवेच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय. पूण ती पर्यंत विसरत जाल्यारी हांव तुका विसरचो ना. Psalm chapter 37 verse 4. सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद, तुजे काळीज अतिरिक्ता ते तो तुका दितलो. Psalm chapter 115 verse 13. सर्वेस्परा भियोन चलतल्यांचेर तो आशीर्वाद घालतलो, ल्हानांचेर तशेंच व्हडांचेर आशीर्वाद घालतलो. म्हज्या फ्रेंडाचें ऑपरेशन आशिल्लें. हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन मागोवंक विनंती केल्ली. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडिल्लें. हांवें तें रिपीट करन आसली. ऑपरेशन बऱ्या तरान जालां. ताजी भलायकी बरी आसा. देवाक जावं अर्घा होगळाप. ताज्या खातीर मागिल्ल्या सर्वांचो उपकार बावडटा. सर्वेस्पराची आशिर्वादां मागता. अर्घान तुका सुम्या, वंदन तुका सुम्या. Praise the Lord. My name is Hyacinth from Mangalore. I want to give my testimony. Last year my son was not well. He was in depressed. He stopped talking with us. Always he's in his room. I sent prayer requests to Brother Prakash. He gave me word of God. I keep repeating. One day he came out of his room and he told that he wants to go to counseling doctor. I start crying and I asked Jesus, please help me, touch my son, heal him, Jesus. Same night I stay in his room. I keep my right hand on his head and start repeating word of God. Next day I told him, we go to doctor. He said, not now, afterwards. From that day, he came out of his room, start eating and talking with us. My Jesus is so wonderful. He healed my son. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Praise you, Jesus. Adore you, Jesus. Glorify you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Brother Prakash, thank you and your team for praying us and bringing us close to Jesus. Jesus always protect you and keep you in good health. Amen. एक घडी म्हज्या मोगाच्यान जण एकल्या आमचे दोळे धांपया. आयचो दीस आमी सुमयेच्या समर्पण दिवया.
आज तुझं आणि म्हजो तक्रार त्या सुमयेच्या हातांत समर्पीत करया. हे सगळं अस्कत काय तो आमकां सुटका आनी सडवण लाभयतलो. आज माग्या मोगाळा बापा, आज समर्पिता प्रत्येक तरान आमचो तक्रार तुज्या हातान दिता. निवार आमकां वायट जावन, निवार आमकां कश्ट जावन, निवार आमकां अनवरात जावन राखून वर बापा. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आज आमकां सुटका आनी सडवण लाभय. हर एका पिडेंत तर आमकां बादशावी लाभय. हातकल्ली कामां पोंता पावय. आज अनवरात आमकां राख बापा. तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान आमकां नितळ कर, आशिर्वादीत कर. बेसांव आनी बरो म्हणून तुज्या लागीं परत मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू विनालय 28, 29, 30 जुलयाच्या तारखेर आमचे रेसिडेन्स रिट्रीट आसा. बेगीच तुमच्या नांवांत दाखल करा आनी व्हडा संख्यान सोमेचे सकत आमी अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव कुवेतान उलयतां. म्हज्या दुवेची टेस्टिमनी दिवंक हांव आशेतां. म्हज्या दुवेन ड्रायव्हिंग लायसन्सा खातीर 2 फावटी टेस्ट दिल्लें, क्लियर जावन येतलें. 3rd टायम क्लियर जावचे खातीर डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन धाडिल्लें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळिल्लें. आयजाया 45, 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलों आनी पर्वत समताळ करतलों. काशाच्या धाराची फूड करतलों आनी लोंकडाचे आडांबे मोड उडयतलों. हांव तुका लिपोवन दवरिल्ली संपत्ती दितलों. अशें हांव सर्वेस्पर म्हूण इस्रायलाक नांवान आपयता तो देव म्हूण कळीत जातलें. हे वर्ड ऑफ गॉड हांव आनी म्हजी धूव रिपीट करतले. हांव तशेंच फॅमिली रिपीट करतली. आनी 3ऱ्या टेस्टांत तें पास जालें आनी ड्रायव्हिंग लायसन्सय ताका मेळ्ळें. इतलो व्हडलो उपकार केल्ल्या धन्य देवाक आमी अर्गां दिता. आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी टिमाक आनी ब्रदर प्रकाशाक काळजांत तावन उपकार बावडता. अर्गां तुका सोमयां जेजू, होगलाप तुका सोमयां जेजू. अलेलुया, अलेलुया, अलेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव मेरी. हांव म्हजे 2 साक्ष दिवंक आशेता. म्हजे पयले साक्ष आसात. हांव म्हजे एक पयशे येवंक आसले. हांव एक दीस मंगळार आराधना पळयतना हांव मागते आसले म्हजे पयशे आज येवन दे. हांव म्हजे पयशे आज मेळ्ळ्यार हांव तुका टेस्टमनी दितात म्हूण सांगून हांवें मागले. त्या म्हाका पयशे मेळ्ळे. आनी म्हजे दुसरे टेस्ट आसात. म्हजे गोवाचे काम जावन धाडले घराक. मागीर आमी फोन करतात ते जाल्यार तुमी येया म्हूण सांगले. ते जाल्यार आमी फ्रायडे आराधना पळयतना मागले आमी तांकां वेगळी कामां पेजे म्हूण मागले आमी. ते जाल्यार ताका फोन करना पयले. आतां ते काम करते आसात. हे 2 व्हडले जप केल्ले देवाक हांव अर्गां दितात आनी ब्रदर प्रकाशाक हांव आभारी म्हणटात. आमकां वर्ड ऑफ गॉड दितात, पुराय हें सांगून दितात. ताका हांव देव बरें कर म्हणटा तांचे टिमाक आनी ब्रदर प्रकाशाक. आनी प्रेज द लॉर्ड. लव यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव फ्लोरीन. हांव दुबयतावन उलयतां. हांव म्हजे दुवेची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजे दुवेक मास्टर्स करूंक जर्मनी वचूंक जाय आसलें. त्या वेळार आमी ताका बरें युनिवर्सिटी आनी बरें एकोमोडेशन मेळोवंक पासत बँड्रा डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालें आनी आमकां वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. आमी ते वर्ड ऑफ गॉड सदां दीस रिपीट करून आसल्या. आतां ताका बरें युनिवर्सिटी तशेंच बरें एकोमोडेशन मेळ्ळां. त्या पासून आमी धन्य देवाक अर्गां दिता. थँक यू जीजस. लव यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तशेंच साक्ष दिवंक वेळ जाल्ल्याक आमी देवा कडेन माफ मागता आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या ग्रुपाक देवाचे दाराळ आशिर्वाद मेळोन दी म्हणून देवा कडेन मागता. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव मार्सेल क्रास्ता कोडयाळ टावन. आतां हांव केन्यान काम करता. म्हाका साबार उपकार मेळ्ळ्यात आनी हांव देवा बापाक अर्गां दिता. म्हज्या प्रायवेट पार्टाच्या स्किनांत सिस्ट जाल्लें. डॉक्टरान म्हणलें 6 म्हयने उपरांत ऑपरेशन करून काडया म्हणून. आनी हांव केन्याक आयलो. हांगा आयले 1 हप्त्या उपरांत त्याच जाग्यार केसोळी बरी जावन इल्ले सूज आनी दूख आयिल्ले. हांव भियेलो. हांव सदां सकाळीं वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करतलो आनी तुमचे मागणी आयकतलो. आनी हांवें सांगलें ही दूख आनी सूज गूण जाल्यार साक्ष दिता म्हणून. आतां ही दूख आनी सूज कंप्लीट गूण जाल्या. अर्गां जेजू, होगलाप जेजू, महिमा जेजू. हांव ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमचें मिसावाचें काम सगळ्या संवसाराक विस्तारो दी म्हणून मागता. देव बरें करूं.